पयलीं जेन्ना आमकां लॉस जालें सुरवातेक ते फार्मर शेतकरी आसले 6,336 6,336 आनी अरावंड 2,000 हेक्टर जमीन लुकसाणा भितर येयल्ली पयलींच्या फावटी. तातूंत भितर काही लोकांक आमी पयलीं दिल्ले आसा अरावंड 9 करोड एमावंट जाता अरावंड 9 करोड ना सगळें दिलना म्हळ्यार आतां दितले म्हणजे पॅडी बी आसा ते आमी आतां जे डिटेल फॉर्मेलिटी कंप्लीट जाल्ली आसा त्या दिवपाक आसा. काही प्रमाणे केळीचे आमी पयलीं दिले बाकीचे आतां दिवपाचे आसा. केळीचो फक्त केल्लो आसा आनी तो फर्स्ट दिला तो 94 लॅक्स दिला आमी जे केळीचो दिल्लो तो 94 लॅक्स दिल्लो आहा. दुसरी आतां जे जाला ते नंबर ऑफ फार्मर्स अरावंड 1,000 एकरां आसात आनी एरिया अरावंड 500 हेक्टर आनी लॉस 1.5 ते 2 कोटी ते अजून एक्चुअल सारको फिगर येयलो ना कित्याक अजून चालू आसा. 3,500 हेक्टर जे सरासरी 2,500 ते 3,000 किलो पर हेक्टर आमी जर प्रोडक्शन जर धरलें जाल्यार 3,000 इंटू 3,000 हेक्टर इतली सादारण हे कमी जातली आनी दॅट इज इट. म्हणजे प्रोडक्शनाक मार बऱ्यापैकी बसलो हें तर आसाच. आतां एक्चुअल एसेसमेंट मागीर जातलें परत आमी जेन्ना टोटल हार्वेस्टींग बीन जेन्ना जातलें आमचे कडेन बिलां येतली पॅडी सपोर्ट प्रायसाची बिलां जेन्ना येतली तेन्ना मागीर आमकां ती तफावत जी आसा ती कळटली. शेतकारांक केंद्राच्यो स्किमी सांगूंक खंय 5 नोव्हेंबराक शेतकी खात्यान तालुको पावड्यार विभागीय शेतकी कचेऱ्यांच्या सुवातींनी कॅम्प दवरल्यात. शेतकारांनी आधार कार्ड आणि कृषी कार्ड घेवन वचपाचे. 5 तारीख जे आमी आसा आमच्या ऑफिसांक खास करून JDO ऑफिसांक प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी जे 6,000 रुपया दर म्हणजे प्रत्येक शेतकऱ्याक दिवप जाता आनी दर 4 म्हयन्यांनी तांकां 2,000 अशें दिवप जातात आनी तेजे खातीर सगळे शेतकऱ्यांनी तेंची नोंदणी जावची. सगळ्यांनी येवन आपलें रजिस्ट्रेशन करचें. 38 आउट ऑफ 38,000 21,000 ह्या स्किमी बद्दल एलिजिबल आसात. बाकीचे काही गव्हर्मेंट सर्वंट किंवा ते एलिजिबल ना. 21,000 आसात आनी 21,000 भितर फक्त 6,875 लोकांनी आज पर्यंत तेची नोंदणी जाल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी तुळशीदास च्यारी.